देखून मोगाच्यान देंवसार आमकां फोटीच्या रुपार फसोवंक आनी आमकां मोस करूंक दोगो दिवंक आमच्या जिवितांत येता. तुमी कितले फावटी अनुभव केला न्ही? कितले जाणांनी तुमकां इस्रायल धाडटा म्हणून 2 लाख रुपये दी, 3 लाख रुपये दी आनी 2 दिसांनी एका हप्त्यान 10 दिसांनी तुका धाडटा म्हणून कितले जाणां फसयलां. कितले जाणां कॅनडा व्हरता म्हणून, जर्मनी व्हरता म्हणून, जॉर्जिया व्हरता म्हणून फसयलां. कितले जाणां भुरगीं हांगासर MBBS शिकच्या खातीर हांगा गांवांत सीट मेळनातल्या वेळार तुमकां थंयसर जॉर्जियांत या रशियान तुमकां सीट मेळटा म्हणून तुमी केवल 1 लाख रुपये दिल्यार पुरो म्हणून सुरवेर. मागीर 2 लाख, 3 लाख, 5 लाख रुपये दिल्यात आनी उपरांत जॉर्जिया व्हरता म्हणून तांकां व्हेलां. व्हरून थंयसर खंय एका हॉस्टेलांत दवरलां. थंयसर कॉलेज ना, तो कोर्स ना. उपरांत 2-3 म्हयने रावचें पडलें आनी गांवांत पयशे धाडचे पडले आनी उपरांत शिकनासतना पाटी येवचें पडलें. आनी उपरांत तुमी लज दिसता म्हणून घरच्यांक कळटा, या कुटुंबाच्यांक कळटा, शेजारच्यांक कळटा, सगळ्यांक कळटा, क्लासमेट्सांक कळटा, लज जाता म्हणून लिपोवन बसून बॉम्बेन गी बेंगलोर गी 1 वर्स रावन थंयसर शिकता म्हणून सांगून फटी मान आनी उपरांत गांवांत येवन परतून एडमिशन काडून दुसरें शिकावचें पडलां. कितले जाणांनी म्हाका कितले जाण फसून पडल्यात. गर्लफ्रेंडांतय या बॉयफ्रेंडांतय, या कोणी काजारी दादल्यांतय आनी काजारी स्त्रियांतय. आनी थोडे फावटी बरोय मनीस म्हणून तुमकां समाजान दिसचे व्यक्तींतय तुमी फसून पडल्यात. न्ही जावन फसयतलो आनी फसून पडटलो दोगूय मोगाच्यान देंवसाराचे एजंट जाल्यात, देंवसाराचे मनीस जाल्यात, देंवसाराचे व्यक्ती जाल्यात. देखून मोगाच्यान जागृत रावा, जागे रावा. सांती सिंग त्रिंदादीक मान करून ह्या मागण्याक आमी सुरवात करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सोबे आसो, तुमचेय सोबे आसो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भोवमोगाच्यान देवाचे हाजेरपण आमी अनुभव करच्या खातीर आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया आनी एक गीत गावया. हें गीत आसा दैवी कोलोरेत्र मंदिराच्या दैवी गायन कांताराच्या बुकांत E24 ऑन पेज नंबर 121, पान नंबर 121, 120 आनी 1. काळजांत थावन तुका अर्गां दिता, काळीस मोजें तुका आस भेटयता. काळजांत थावन तुका अर्गां दिता, काळीस मोजें तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, बापा आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, बापा आस भेटयता. काळजां थावन तुका अर्गां दिता, जिवीत मोजें तुका आस भेटयता. काळजां थावन तुका अर्गां दिता, जिवीत मोजें तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, जेजू आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, जेजू आस भेटयता. काळजां थावन तुका अर्गां दिता, सर्वच मोजें तुका आस भेटयता. काळजां थावन तुका अर्गां दिता, सर्वच मोजें तुका आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, आत्म्याक आस भेटयता. आस भेटयता, आस भेटयता, आस भेटयता, आत्म्याक आस भेटयता. हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थूया. भौमकाळा सर्गींच्या बापा, तुजी कृपा आमकां सदांच माया मोगांत एकवटायता. सगळ्या संवसार बरो आसले आमकां हर एकल्यांक तुज्या भुरग्यांक दिव्य वाणी ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे तुज्या मोगाच्या वेंगेन सांगात हाडलेल्या पासून आमी तुका अर्गांनी होक लाभ दिता. बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. ह्या मागण्याद्वारे आमकां चड आनी चड तुका लागीं सरोंक आमकां कृपा दी. तुजे लागीं सरोंक, तुजें उतर आयकूंक, तें काळजांत जगोवन दवरूंक, तुज्या उतरांच्या उजवाडान जियोंक तूं आमकां फोव करतना बापा, आमच्या सर गरजांनी पाव. आमच्या मदें काम नातल्यांक, बरें एक एम्प्लॉयमेंट नातल्यांक बापा, बरें काम, बरें एम्प्लॉयमेंट फोव कर. कामाच्या जाग्यार बरो लाभ, बरो सांबाळ आनी विशेश जावन आमच्या वेपार वहिवाटांत बरें गिरायक, बरें बिजनेस आनी चड आर्थीक आशिर्वादां फोव कर. आमच्या शेता बाटांनी बरें बेळें जायशें कर बापा. आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां फाव. सर समस्यांतान आमकां सुटका लाभय. सर कश्ट संकश्टांतले तूं आमकां निवार. पिडेस्तांची पिडा गूण कर, कश्ट तांचे कश्ट हळू कर बापा. वेळार तरणाट्यांक एक बरो फुडार आसा करूंक, वेळार देव आपणें स्विकार करूंक, काजारी जिवीती स्विकार करूंक, तांकां एक बरी सैरीक बरें जिविताचो सांगातीन फोव कर. काजारी जिवितांत दादोसकाय फोव कर. घोव बायलांनी एकामेकां झगडें झुजू मनास्ताप पयस कर. माया मोगान तुज्या भुरग्यांनी बापा पवित्रपणान एकवटान आदर्श कुटुंबा जिवीत जियेशें कर. तांकां भुरग्यांचे देणे वेळार फोव कर. त्या भुरग्यांक अपरबेन ल्हान व्हड करूंक तांकां बरो दिसपडतो ग्रास, हर एक आशिर्वादां, आर्थीक बेसांवां तांकां फोव कर बापा. विशेश जावन प्रायवंतांक, कश्टतल्यांक, अनाथांक, गरजेवंतांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता बापा. ह्या मागण्याचो फळ जावन तांच्या गरजांनी तूं तांकां पाव. हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन, आमेन, आमेन. जुवांव सवांजेल 10 वस्वर 10 वोळ म्हणटा. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी सत्यानाश करूंक. पण हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून, भरोन ओमतोच्या मापान तें तुमकां मेळो म्हणून. ह्या देवाच्या उतरांनी मोगाच्यान आसा एक वर्तो दैवीक संदेश आमकां बरी भलायकी दिवचो, आमकां हर एक आशिर्वादांक व्हरून पावचो. देवाचें उतर सुमिया जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां स्पश्टतान सांगता, आमच्या जिवितांत सोर येता. सोर म्हळ्यार आमी जाणाव देवसार, सैतान, लुसिफर, ताची वायटाची, खोटेपणाची, दुश्ट, पाताळाची सकत, अंधकाराची सकत आमच्या जिवितांत येता. आमच्या जिवितांत आसलें बरेंपण तें सोरता. भक्तीपण, देवबिरांत, निश्कळपण, भाग्यवंतपण, बरें शिकाप, बरें कुटुंबा जिवीत, बरें संबंद, बरो वेपार वहिवट, बरो वावर, बरी येवजना, हें सगळें सोरता आनी आमच्या जिवितांत जिवेशी मारता. म्हणजे आमी आध्यात्मीक तरान मरोंक कारण जाता. हेरांची दूख आमकां समजना, दयाळाय आमच्या जिवितांत मरता, सोंसणीकाय मरता, बरे सेगूण मरतात आनी ताच्या बदलाक सगळें सत्यानाश जाता, सगळें विबाडटा. म्हणजे वायट सेगूण आमचे थंय वाडटात, वायट सवय आमचे थंय येता, निरासपण, देदेस्परपण आमचे थंय येता, व्याभिचार, अनिश्कळपण, फसलेपण, बोंब्याबुजा, मुर्तीबुजा, पानोत्सव, सोरपणां, लूटमार, मनस्ताप, झगडें झुजू आनी हर एक शारांतली अशांती आनी नासमाधान आमचे थंय येता. म्हणजे आमचे जिविताचीच देसवाड जाता. पूण असल्या वेळार स्वामी जेजू आमच्या जिवितांत येवंक आशेता, आमकां ह्या सर बंदडेन ते सुटका दिवंक आनी सांगाताच बरोवन ओमतोच्या मापान दैवीक जिवीत आमचे थंय वळाशें करूंक. म्हणजे आमच्या जिवितांत संतोष, समाधान, शांती, दादोसकाय, आशिर्वाद आनी बेसांवान दिवंक. तर मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत आमी चतूर जावची गरज आसा. आमच्या जिवितांत जागे जावची गरज आसा. थंयसर आमी वाचता सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5व्या वसरान 8व्या वळीर 1 Peter chapter 5 verse 8. जागे जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी कोण तो जावन आसा सोर, देवसार, सैतान. गरज घालतल्या एका सिंहा बरी कोणा केदाळा गिळचें म्हणून सोदून भोंवन आसा. हालेलुया. देवाचें उतर कितलें आमकां जागयता. एक भुकेल्लें सिंह सगळ्यांनी इतल्यांनी सोदून भोंवता,
खंय म्हाका एक बरें एक खाणाची वस्त प्राणी या मनजात या मनीस मेळत की म्हणून जर तर कोणी एक मनीस मनजात जिवी ताका मेळ्ळी जाल्यार त्या जिवीक तो खंडीत जावन सोडिना फापसून घालून तांकां ग्रास येता त्याच तरांत देंवसार सैतानी मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमकां पाडाव करूंक हर एका तरांत तो वावरता देखून आज आमी जाणा जावया द वेरियस टॅक्टिक्स दॅट डेवल युजस टू डिस्ट्रॉय अस विविध तरांचे कुतंत्र्यो देंवसार सैतान कशे वापरता आमकां नाश करूंक तेन्ना मोगाच्यान आमी जागृत रावयेत आनी जागे रावयेत पयलें जावन आसा देंवसाराचे कुतंत्र्यो देंवसाराचे एक उपाय जावन आसा डिसेप्शन म्हणजे फोडकीरपण ह्या फोटोवचें मोस करचो ह्या दिसांनी मोगाच्यान आमी पळयता कितले जाण फसोवन पडटात कितले जाण एकली भयण म्हाका म्हणटा ती 60 आनी 5 वर्सांची प्राय तिका पूण तिणें 13 लाख रुपये होगडायले कित्याक ती बंबईत जल्मल्ली गांवांत काजर जावन आयिल्ली तिका तेका जाणा भुरगीं काजर जावन गेलीं ती भुरगीं आनी आतां ती आनी तिचो घोवाक केदाळे तें फॅब्रिकेशनाचें काम वेल्डिंगाचें काम बरें लागता म्हण केदाळे कामाच्या जाग्यार आसता तिका घरा आसल्याक तिका बोर जालें कितें करचें म्हण कळना ती कितें करतालें मोबायलाचेर उलयता आसतना एका तरणाट्याची वळख तिका जाली बारी बरो सोबीत तरणाटो तिका दिसलो बरें करून उलोवंक लागलो मोगान आनी इल्ले सडीत संगती सांगूंक लागलो आय लव यू आनी आय मिस यू तूं बारी सोबीत बारी तरणाटी दिसताय कोणीय तुका सांगना तुका तितली प्राय म्हणून खंडीत जावन तूं कितली 25 जालीं 30 जालीं 35 जालीं म्हण विचारतना तिका भारी खुशी जाली संतोश जाली तिणें ताका सांगोना तिची प्राय कितली म्हणून 60 आनी 5 वर्सां म्हणून देखून तिणें सांगलें ते एक 40साच्या आसपास आसा तुका सांगना म्हळें वय वय खंडीत जावन तुका 40 जावना म्हणालो तो आनी तुजें नाक सोबीत आसा तुजें कान सोबीत आसा तुजें गाल सोबीत आसा तुजी गमटी सोबीत आसा तुजें हृदय सोबीत आसा तुजें पेंकाट सोबीत आसा म्हणून अशें तिका उलयता आसतना चड आनी चड ती उलोवंक लागली अशें उलोवणें सबार दीस जाले सबार हप्ते जाले सबार म्हयने जाले तिणें चिंतलें खरोच बरो तरणाटो तो म्हज्या मोगारच पडला म्हणून चड आनी चड तिजे वैयक्तीक संगती तिणें सांगूंक सुरू केलें आनी केदाळा म्हणून ताचें फोन येतालें थोडे फावटी राती येताले घोव बेगी कामांतल्यान येवन न्हिदतलो राती की ती फोनार उलयताली एक फावटी न्ही न्हाता आसतना तिका फोन आयलें आनी तिणें आंगार साबू आसलो दोळ्यांत साबू आसल्यार कशें म्हणी करून हात पुसून तुवाल्यान पुसून तिणें ऑन करता आसतना व्हिडियो ऑन जाल्लो तिका गुर्तूच ना तें व्हिडियो कॉल जावन आसलें सगळें रेकॉर्ड जालें आनी उपरांत तो उलोवन आसलो थंयसरी आनी उपरांत ती संवय जाली नातानाय उलोवचें न्हिदोंक गेल्ल्या वेळार वस्तना सारकी नातल्यार व्हिडियो कॉलार उलोवचें हें सगळें उलोवन जाल्या उपरांत थोड्या म्हयन्या उपरांत नीज ताचो स्वभाव तिका कळोवंक लागलो तें सांगूंक सुरू केलें म्हाका एक 5,000 रुपये धाड म्हण इने म्हळें म्हजे कडेन पयशे नात म्हजे बँक अकावंट ना म्हण सांगल्यार तो म्हणालो अशें अशें ओपन कर तुका हांव पाटीं दितां तुका हांव 5 लाख रुपये तुज्या खातीर म्हण दवरल्यात हांव तुका बेगीन दिवंक आसा म्हाका अर्जंट आतां 5,000 जाय म्हणटना तेणें 5,000 दिवच्या खातीर तिणें बँक अकावंट ओपन केलो नाजाल्यार तिचे कडेन बँक अकावंट सयत नासलो आनी एक फावटी 5,000 तिणें दिले आनी एक फावटी ताणें 50,000 रुपये विचारले तिणें दिवंक इन्कार केल्ल्या वेळार तो तिका म्हणालो तुवें बँक अकावंट ओपन केला म्हण तुज्या घोवाक गुर्तना हांव तुज्या घोवाक सांगता ती म्हणाली कित्याक तूं सांगताय तूं म्हजो इश्ट न्ही इतलें मोग करताय तूं न्हय न्ही तशें मात न्ही हांवें तुजे नाताना काडले व्हिडियो सयत तुज्या घोवा धाडटा बेगीन 50,000 रुपये धाड हातान ती सगळी भियान तिणें 50,000 रुपये तांचे कडचे हाचे कडचे काणयेन दिले आनी ताजे उपरांत ताणें म्हळें तुजें तें उलयल्लें डिलीट करीचें जाल्यार तुवें तुज्या घोवा विशयान नाका जाल्लें उलयलाय सुन्या विशयान नाका जाल्लें उलयलाय आनी तशेंच न्ही तुज्या मावशे विशयान नाका जाल्लें उलयलां शेजारच्या चेडवा विशयान सयत नाका जाल्लें उलयलां हें सगळें हांवें डिलीट करीचें जाल्यार हांवें सगळें रेकॉर्ड केलां तें डिलीट करीचें जाल्यार तूं म्हाका इतलें धाड तितलें धाड म्हणटना तिणें खंयत हांव धाडचें तिच्या बँकांत भांगार आसलें गोवा काळांतल्या बरी वचोन लोकांतलें भांगार काणयून तें विकलें डुप्लिकेट भांगार थंयसर दवरिचें पडलें तसलेंच आतां बँकांत असलें भांगार सयत डुप्लिकेट अशें सुनेचें भांगार घरा आसलें पुताचें भांगार आसलें अशें लागभग 13 लाख रुपये खर्च तिणें धाडले आनी उपरांत थंयसर बँकाच्या मॅनेजराक डावट लागलो ताणें घोवाक फोन करून सांगलें तुजी बायल जायते पयशे काडटा आनी धाडटा आमच्या गांवांनी विदेशाक ती धाडटा आनी विदेशाक धाडल्यार तातूंत जायतो आपाय आसा फॉरेन मिनिस्ट्री जावन सयत तुमकां इन्क्वायरी येवंक साध्य आसा फायनान्स मिनिस्ट्री जावन सयत तुमकां इन्क्वायरी येवची गरज साध्य आसा तेजून बायले कडेन इसार कित्याक ती इतले पयशे खर्चिता आनी भायर गांव धाडटा
तितल्या भितर तिणें सबार शेजारच्यां कडेन कुटमातारां कडेन लॉन काण घेवन जालां अशें ती स्त्री फसली. देवा करता उपरांत तरी कोवा कळतस सकाळां कळीत केलें, पाद्रापां कळीत केलें आनी तिका आपोवन विचारन आनी तिका स्पश्ट केलें तुवें कितले पयशे धाडल्यार तो आतां ते तुजे व्हिडियो आनी तुवें उलयल्लें सगळें कॉन्वर्सेशन रेकॉर्ड केलें तो डिलीट करचो ना. केल्यार तें थंय हांगासर सर्वरार आसतलें केल्ली तुवें चूक ओपायली न्ही तितलें पुरो आनी मात ताका पयशे दिवंक वचनाका. ताका धरूंक जायना. तो आमच्या गांवांत ना, तो विदेशांत आसा. आजकाल आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसा. आर्टिफिशियल म्हळ्यार कृतक बुदवंत काय मेशिनांच तुजे कडेन उलयता. तुका जाय जाल्ल्या एका इश्टाच्या रुपार चेड्याच्या या चेडवाच्या रुपार आवयच्या बापायच्या रुपार तुजे कडेन उलोवन तुका फसयतात. इतले जाण बिस्पाच्या रुपार येवन पाद्रामाच्या रुपार येवन फावसाहेबाच्या रुपार येवन तुजे कडेन उलोवन तुका फसोवंक साध्य आसा. कित्याक हें सगळें फसोवची फटोवची मोस करची संगती देंवसारांत सैतानांत येतात. आनी हो देंवसार सैतान आमकां दोळ्यां दिसना ती अदृश्य खोटी दुश्ट पाताळाची आमकां नाश करची सकत जावन आसा. देखून आमी वाचता थंयसर वय जुवांच्या वांजेलांत 8व्या वसरांत 40 आनी 4 वळीर स्वामी जेजूस आमकां 17 सांगता. जॉन चॅप्टर 8:44 तुमी देंवसाराची संतत. तुमचो बापूय देंवसार सैतान तो सुरवेर थावनूच फातकी. तो आपल्या सैमा प्रमाणेच तो फटीस उलयता आनी ताचे परीन तुमी फटींच उलयता. आनी जेजू म्हाका अशें आमकां 17 सांगता देंवसार सुरवेर थावनूच फटकिरो आनी फसोवचो मोस करचो दोगो दिवचो व्यक्ती तो दोगो दिवचो जावन आसा. पोरण्या तेस्तामेंतांत आदाम आनी एवेक तशेंच ताणें फसयलें. देवान तांकां म्हणलें बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ तुमी खायनाकात म्हण. आनी देंवसार सैतान त्या महासर्पाच्या रुपार आदाम आनी एवेच्या जिवितांत येवन तो कितें सांगता पळया थंयसर उत्पत्ती बुकांत 3ऱ्या वसरांत 4थ्या 5व्या वळीर जेनेसीस चॅप्टर 3:4 and 5 तुमी मरचिनात. देंवसार सरप तांकां सांगप ना तुमी मरचिनात. देवान तुमकां सांगलां मरतात म्हणून तुमी मरचिनात. मगार तुमचे दोळे विकते जातले. तुमी देवा सारकी जातल्यात. बरें आनी वायट कितें म्हण तुमी समजतल्यात. अशें मोगाचें न्हू. देंवसार सैतान आदाम आनी एवेक सयत फसयता फटयता फटी मारता आनी तांकां आड वाटेन व्हरता. आनी अशें ती फसोन पडटात आनी ती तांच्या आध्यात्मीक जिवितांत व्हड एक नश्ट अनुभव करतात. देखून मोगाचें न्हू देंवसार आमकां फटीच्या रुपार फसोवंक आनी आमकां मोस करूंक दोगो दिवंक आमच्या जिवितांत येता. तुमी कितले फावटी अनुभव केला न्ही. कितले जाणांनी तुमकां इस्रायल धाडटा म्हणून 2 लाख रुपये दी 3 लाख रुपये दी आनी 2 दिसांनी एका हप्त्यान 10 दिसांनी तुका धाडटा म्हणून कितले जाणां फसयलां. कितले जाणां कॅनडा व्हरता म्हणून जर्मनी व्हरता म्हणून जॉर्जिया व्हरता म्हणून फसयलां. कितले जाणां भुरगीं हांगासर MBBS शिकच्या खातीर हांगा गांवांत सीट मेळनातले वेळार तुमकां थंयसर जॉर्जियांत या रशियांत तुमकां सीट मेळटा म्हणून तुमी केवल 1 लाख रुपये दिल्यार पुरो म्हणून सुरवेर मागीर 2 लाख 3 लाख 5 लाख रुपये दिल्यात आनी उपरांत जॉर्जिया व्हरता म्हणून तांकां व्हेलां. व्हरन थंयसर खंय एका हॉस्टेलांत दवरलां. थंयसर कॉलेजी ना तो कोर्सय ना. उपरांत 2-3 म्हयने रावचें पडलें आनी गांवांत पयशे धाडचे पडले आनी उपरांत शिकनासतना पाटी येवचें पडलें. आनी उपरांत तुमी लज दिसता म्हणून घरच्यांक कळटात या कुटुंबाच्यांक कळटा शेजारच्यांक कळटा सगळ्यांक कळटा क्लासमेट्सांक कळटा लज जाता म्हणून लिपोवन बसून बॉम्बेन गी बँगलोर गी एक वर्स रावन थंयसर शिकता म्हण सांगून फटी मान आनी उपरांत गांवांत येवन परतून एडमिशन काडून दुसरें शिकावचें पडलां. कितले जाणांनी म्हाका कितले जाण फसोन पडल्यात. गर्लफ्रेंडांतय या बॉयफ्रेंडांतय या कोणी काजारी दादल्यांतय आनी काजारी स्त्रियांतय. आनी थोडे फावटी बरोय मनीस म्हणून तुमकां समाजान दिसचे व्यक्तींतय तुमी फसोन पडल्यात. नीज जावन फसयतलो आनी फसोन पडटलो दोगूय मोगाचें न्हू. देंवसाराचे एजंट जाल्यात. देंवसाराचे मनीस जाल्यात. देंवसाराचे व्यक्ती जाल्यात. देखून मोगाचें न्हू जागृत रावा जागे रावा. दुसरें देंवसारान सैताना मोगाचें आमकां फसोवचें वोंदवण्या द्वारे वडण्या द्वारे ताळण्या द्वारे. जाकोबाच्या पत्रांत 1ल्या वसरांत 14व्या वळीर आमकां थंयसर देवाचें उतर म्हणटा कोणाय की ताळणी आयिल्ल्या वेळार देवातावन ती ताळणी आयली म्हणून नजो. मोगाचें देव कोणाय की पातकाची ताळणी हाडिना. पातक करचें म्हळ्यार देवाच्या उपादेशा विरोध वेचें वय देवाचे कायदे मोडचे. देव मोगाचें असली ताळणी हाडिना. पूण देंवसार सैतान म्हणली ती खोटी सकत आसा खोटो आत्मा आसा. तो आमचेर प्रभाव घालता. विविध तरांचे वनवण्यो ओडण्यो ताळण्यो अशें करता. आमकां आकर्शीत करता. बरें सोबीत भांगार सोबीत बरें नग बरी खुशालाय खोडी रक्तमासाची वनवणी ह्या वय दोळ्यांची फुसलवणी जिविताची फोकळ दौलत आमकां आकर्शीत करता. आनी
ती वडणी घरबेस्त जातस म्हळ्यार जाकोबाचें पत्र म्हणटा घरबेस्त जावचें म्हळ्यार ती बरी वाडल्या उपरांत पातकाक जल्म दिता. मोगाचें न्हू वडणी चड आनी चड वाडल्या उपरांत आनी आमकां ती नियंत्रण करूंक जायना. तर एका भुरग्याक बगलें कोणी आयस्क्रीम खाता, हांवें आयस्क्रीम खायचें पूण म्हजे कडेन पयशे नात. तो भुरगो आयस्क्रीम खाता, म्हाकाय जाय, कितें करीत? घरा गेल्या उपरांत जर तर तो ताच्या शिकपाचेर ध्यान दवर, हांव मम्मी डॅडीन म्हाका आयस्क्रीम दिल्ल्या वेळार मात्र हांव खाता म्हण चिंतल्यार बारी बरें. जर तर तो परतून मतीन चिंता शिकपाचो बूक मुखार आसा पूण म्हजो सांगाती इस्कालान शिकचो तो आयस्क्रीम खाता सदांय, ताजे कडेन पयशे आहात, म्हजे कडेन पयशे नात. मम्मी कडेन विचारता, मम्मी पयशे दी. मम्मी म्हणटा ना, भुरग्यांनी इस्काला गेल्या वेळार आयस्क्रीम खावचें न्ही, हप्त्याच्या 11च्या दिसा रजेच्या दिसा शेनवाराकी आयतारा हांव तुका व्हरून आयस्क्रीम खावयता, या आमी घराच आयस्क्रीम खावया. पूण ह्या भुरग्याक बरें लागना, आवय बापाय सांगात आयस्क्रीम खावंक. हेरां भुरग्यांनी खावन भोंवता आसतना हेरांक दाखोवन हेरांकी आशा उपजावचे बरी केल्यार मात संतोष म्हण बगता. पळया देंवसाराची सैतानाची वंदवणी वडणी. देखून हो भुरगो आवय कडेन विचारला आवय दिना, बापाय कडेन विचारल्या बापूय दिना, भयणी कडेन विचारल्या भयणी दिना. देखून आवयन पयशे दवरचो जागो ताका कोत्ता आसलो. देखून ल्हव वचोन थंयच्यान एक 500 रुपयांचो नोट काडून घेता आनी वचोन आयस्क्रीम खाता. उरलेले पयशे घरा हाडल्यार ते बरे न्ही म्हणून आनीक थोडे खाणाचे वस्तू घेता. आनी अशें तो एक फडकिरो भुरगो जावंक सुरू जाता, एक सोर भुरगो जावंक सुरू जाता आनी वायट सालीचो भुरगो जावंक सुरू जाता. शिकपाचें ताजें ध्यान वेता, कित्याक ताच्या काळजांत भिरांत कावजण येता. आवयक बापायक भयणीक कोणाक कळोन जो जायत्यो संगती लिपोवंक तो सुरू करता. The more you start hiding, you become more and more frightened in your heart and you become more and more evil. मातेवाच्या वांजेलान 4थ्या वसरान समया जेजू कसो देंवसरान सैतानान ताळ्ळें. विविध तरांच्यो ताळण्यो आयल्यो जेजूक. पळया, एक कुडीची ताळणी असले सगळे फातर उणे करूंक ताळणी, म्हणजे संवसारांत असले सगळे आस्पदीक खाणां जेवणाच्या पिवनाची जावन बदलूं. एक फावटी एकलो येवन म्हाका म्हणालो, फादर म्हजी बायल कॅन्सर जावन सरली, आतां तिजें मोडें काडूंक पयशे नात फादर, म्हाका इल्ली कुमक करा. हांवें तक्षण म्हाका बिरमत दिसली. तांचे दिसान हांवें एक 10,000 रुपया कुडले करून गेले आनी तो गेलो. आनी उपरांत म्हाका एका हप्त्या उपरांत आनी एक पाद्र्याक मेळटा आसतना हांवें अशें कुमक केली. म्हणटाना तो म्हणालो, तो गी फादर म्हज्या लागीं येवन हांवें ताका 15,000 रुपया दिल्यात. एका म्हयन्या आदीं ताजी बायल सरली, आतां एका हप्त्या पयलीं बायल सरली गी. सगळ्यान तो मोस करचो फादर. ताची वळख आसा म्हाका, ताणें सोदून काडलां त्या पाद्र्यापान म्हाका ताच्या विशयान सक्कट सांगलें. मोगाचें न्हू, एक फावटी सोऱ्याची वडणी आयल्या उपरांत मनीस कितेंय फावटी मान आपल्याचे बायल कॅन्सर जाला म्हूण सांगून सयत मोस करूं जायत. आपल्या भुरग्याक हुशार ना म्हणून सांगूंक फटोवंक साध्य आसा, कित्याक ताका ती ताळणी वंदवणी इतली तरान ताका नाश करून पळयता. जेजू आयली दुसरी ताळणी जावन आसा जिवाची ताळणी. जिवितान व्हडलो जायचें ना वाडदीक जायचें म्हणल्यार तसली ताळणी. देखून देंवसार सैतान ताका हुबार जाग्यार व्हर म्हणटा, हांगा तान उडी मार, सक्कट तुका पळोवन दी आनी सक्कट तुका ताळयो भेटोवन दी आनी तुका प्रशंसा दिवन दी. लेट एवरीबडी ऑनर यू अँड यू वील हॅव लॉट्स ऑफ फॅन्स म्हळ्यार तुजे अभिमानी आसतले. पूण म्हाका न्हू जेजू त्या ताळण्यांक की वळख जायना. आनी मात न्ही तेन्ना देंवचार ताका तिसरी ताळणी धाडटा. सगळ्या संवसाराचो वैभव, ग्रेस्काय आनी कितें म्हणटात वज्रां संपत्ती दिरवी दाखोवन तो म्हणटा, हें सगळें तुका जायचें जाल्यार कित्याक ताचो अधिकार म्हजे लागीं आसा. कोण म्हणटा? देंवसार. म्हणजे देंवसार मोगाचें न्हू सबार जाणांक ह्या संवसारांत विशेश दिरवी दिता खंय. देखून ह्या दिसांनी आमी आयकता वाचता, थोड्यां लागीं इल्ले पयशे न्ही, थोडे लाख न्ही, 1 करोड न्ही, सबार करोड, एक 10-15 करोडी न्ही, 100रांचे करोडी न्ही, 1000रांचे करोड तांचे कडेन आसात. कशे आयल्यात? लोकांक फसोवन, दुबळ्या लोकांचें शोशण करून, सबार जाणांचे दलितांचें शोशण करून आनी दुबळ्या धाकट्यांक वचत आसलें तें रेशन खाण जेवण तें विकून दुबळ्या लोकांक जाय सवलती ते मेळनाशें कर. ह्या लोकां खातीर उदरगतीची समाज सेवेची कामां गव्हर्मेंटांत जायची आसलीं, बरे रोड जायचे आसले, बरे ब्रिजां जायची आसलीं, बरे सवलती जायचे आसले, ते नात. दुबळ्या धाकट्यांक घरां जायची आसलीं, ते पयशे तांणी लुटून ते ग्रेस्त केल्यात. देखून देंवसार जेजू की म्हणटा, हें सगळें आस्पदी तुका जाय जाल्यार म्हाका नमस्कार कर. म्हाका जाणा कितले जाण माट मंत्रा फाटल्यान गेल्यात, कितले जादू मंत्रा फाटल्यान गेल्यात. देंवसाराची सैतानाची पुजा करतले सैताच्या काळार आसात. सीधा लुसिफराची पुजा करून द चर्च ऑफ लुसिफर म्हणून नांव दिवन सयत संपूर्ण तरान देवातान पयस वचून देंवसाराची पुजा करतले आसात. अशें म्हाका देंवसार आमकां वंदवणी वडणी हाडटा देवातान पयस रावंक. देखून जोवांच्या पयल्या पत्रान 2ऱ्या वसरान
15व्या बडीर तावन 17वी बोळ पर्यंत आमी वाचता. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. कोणा थंय संवसार असतो मोग आसा, संवसारा भुलता ताचें थंय देवाचो मोग ना. आनी हो संवसार म्हळ्यार कितें? दोळ्यांची फुसलवणी, रक्त मांसाची वनवणी आनी जिविताची फोकोळ दौलत म्हणटा देवाचें उतर. देखून मोगाच्यान आमी जागृत रावूंक जाय. दोळ्यांच्या फुसलवणेतावन, रक्त मांसाच्या वनवण्यातावन आनी जिविताच्या फोकोळ दौलत येतावन अशें मोगाच्यान देवसाराच्या सैतानाच्या त्या कुतंत्रातावन आमी सुटका जोडयेत. तिसरें जावन आसा देवसार सैतान निरंतरी आमच्या विरोध फिर्याद म्हणटा. ही अक्युजस अँड ही कंडेम्स. आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत 12व्या वसनांत 10व्या वडीर बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 10. देवाच्या सेवकां विरोध निरंतर देवा मुखार तो फिर्याद म्हणटा. खंय फिर्याद म्हणटा म्हळ्यार संवसारांत असल्या मनशां विरोध देवाक देवसार म्हणटा ना तो खोटो मनीस, ना तो फडकिरो, ना तो देवबिरान जातलो, ना तो मागणें करिना, तो कुमसार जायना, तो इगर्जी वचना, तो कुमगार पवित्रपणान घेना, ताजें कुटुंब बरें सांबाळिना, तो विश्वासी ना. देखून ताका तूं यमकडा धाड देवा, ताका यमकडा धाड देवा म्हूण निरंतर देवा मुखार आमच्या विशयान तो उलयता. देखून मोगाच्यान देवसार आमच्या विरोध उलयता. जॉबाच्या बुकांत वाचता आमी देवसार जॉबाच्या विरोध उलयलो. देव जॉबा विशयान बरो उलयता. ताणें सैतानाक म्हळें तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक पळय लागी, कितलो प्रामाणीक तो, कितलो सत्यवंत तो, कितलो भक्तिवंत तो, कितल्या अपुरब्यान देवाच्या उपादेशा प्रमाणे तो जियेता पळय म्हणटा आसतना देवसार सैतान म्हणटा तुजो सेवाक जॉब बेश्टेंच प्रामाणीकपणान भक्तीपणान देवबिरान जिवन आसा गी, तुवें ताका जायते तितले आशिर्वाद ग्रेस्तकाय दिल्या. एक फावटी ताची ग्रेस्तकाय ताचे तावन खाण सोड, ताच्या जिवितांत ताका पिडा शिडा दी, तो तुका शिराप घाल मरतलो की ना पळया. पळय म्हाका अशें तो दुर्साता सैतान. देवसार म्हाका आमकां अशेंच दुर्साता आमचे विरोध. देवसार सैतान देवाक म्हणटा एक फावटी पीड आयल्या तुका शिराप घालता की ना पळय, ताका इल्ले कश्ट आयल्या तुका शिराप घालता की ना पळय. देखून मोगाचें न्हू देवाची मांडावळ देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी कसोनूय आमी देवाचे विरोध वचोन वचो. आमच्या जिवितांत तात्वार आयल्यारी, आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्यारी आमी आमचो भावार्थ सांडून वचो. तेन्ना आमच्या जिविताच्या परिक्षेनी आमी पास जाता, मात न्ही फर्स्ट क्लास घेता, डिस्टिंक्शन जावन घेता, हायेस्ट मार्क्स घेवन यशस्वी आमी जाता. पूण मोगाचें न्हू थोडे फावटी देवसार आमकां फटोवंक साध्य आसा. देखून मोगाच्यान आमी जागृत रावया. चवथें देवसाराच्या सैतानाची एक उपाय जावन आसा, ताजें एक हातेर जावन आसा आमच्या मदें मानास्ताप घालचो, झगडें झूज घालचें. देखून आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत थंयसर पयल्या वसरांत 10व्या वडीर 1 Corinthians chapter 1 verse 10 थंयसर सांत पावल म्हणटा तुमच्या मदें जायत्या तराचो मानास्ताप आनी झगडें झूज आसा म्हणून हांवें आयकलां. देवाच्या भुरग्यांक तें सहज जाल्लें न्ही. होय मोगाचें न्हू. खंयसर मानास्ताप येता थंयसर देवसार आमच्या मदें खेळटा. भावाक आतां झगडचें करता, भावांनी भयण्यांनी झगडचें बरी करता, भयण्यांनी मदें झगडें जायचें करता, आवय बापायनी भुरग्यां मदें झगडें जायचें करता, घोवा बैला मदें मानास्ताप येशें करता. देखून उडास तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, उडास तर तुज्या जिवितांत कसलोय मानास्ताप आसा शेजारच्या मदें या पाद्र्यापा आनी तुमच्या मदें, या पाद्र्यापांच्या मदेंच या श्रेश्ठांच्या मदें देवसारान तसलो मानास्ताप येशें घाला. मोगाच्यान आमी सगळीं पातकी, आमी सगळीं अस्कत सैबाची आमी करतना कितें म्हणी सोडून आसता. पूण मोगाच्यान आमी एकामेका भुक्षिया. तेन्ना देवसार आमचे तावन फळाफळ घेतलो. मात न्ही आमच्या मदें कोणी अस्कत आसा, कोणी सूख केल्यार आमी भक्षिल्ल्या वरवीं आनी मुखार तरी ताची पातक वळखून ताची सूख वळखून बरी जिणी जिवंक साध्य जातलें. पूण मोगाच्यान आमी झगडून पडल्या तर एकामेका फिर्याद म्हणून कोर्ट कचेरी पुलीस स्टेशन म्हणून नासल्या तर मोगाच्यान आमी एकामेकाच्या नासाक कारण जातले हांव. आनी आतां 5वो उपाय देवसारान वापरचो जावन आसा पिडा शिडा आनी संकश्ट. ह्या आमच्या जिवितांत पिडा शिडा संकश्ट देवसार सैतान हाडून येता खंय. जाकोबाच्या जॉबाच्या बुकांत 2ऱ्या वसनांत 7व्या वळीर आमी वाचता बुक ऑफ जॉब चॅप्टर 2 verse 7. देवसार सैतान देवातावन रजा मागून येता आनी देव ताका दिता, परवानगी दिता. पूण देव एक ताका म्हणटा ताच्या जिवाक मात्र हात लायनाका. तशें म्हळ्यार देवसारान सैतानान सकट तराचे कश्ट संकश्ट पिडा शिडा अनवरां समस्या जॉबाच्या जिवितांत येवचे बरी करियेत आनी जॉबाची परिक्षा करियेत. आनी जर तर जॉब त्या कश्ट संकश्टा वेळार देवाचेर विस्वास दवरून पातयेन जियलो जाल्यार
तो यशस्वी जाता आनी देंवचार चलवता. जर तर कश्ट संकश्टा वेळार तो देवाक शिराप घालीत जाल्यार, देवा वरद उलयत जाल्यार आनी ताचें भक्तीपण सगळें साणीत जाल्यार, पवित्रपण निश्कळपण तो साणीत जाल्यार तो देंवचार असो जाता. हय, ह्या संवसारांत देंवचार सैतान ताका जाय पडलें आस्त बदीक सगळें दितलो, पूण जिविताच्या अंताक ताचे जिविताचे सर्वनाश, सत्यानाश संपूर्ण तरान देसवाट जातलें. देखून जॉबाच्या जिवितांत कश्ट आयले, पिडाशिडा आयले, तुज्या म्हज्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणी पिडाशिडा येतना उडास दवर, देंवचार हांसता पयसता न्हू. जेजूक थंयसर झेरपान मारता आसतना आनी बारादी खुरीस ताच्या खांद्यार दवरून जेजू चलता आसतना परतून परतून खुर्सा बांदा पडटना देंवचार हांसतलो, देंवचार रागतलो. जेजू एक फावटी ताची सोंसणीकाय होगडाय जाल्यार देवाचो पूज जावन तो जेजूच देंवचाराचो जातलो म्हणून तो यमकोंडा वेतलो म्हणून तो होय व्हडा आवाजान हांसतलो. पूण मोगाचें न्हू, जेजू अखेर पर्यंत आपल्या बापाक विधेय जालो, खेलतो जालो, बापाची एकवटान केलो. आमी तेच परी मोगाचें न्हू जीएसय म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. केदींच कश्टा संकश्टा वेळार तुज्या कश्टा संकश्टान दुरसा नाका. कश्ट जायना हे नश्ट. कश्टा वेळार तूं देवा दुर्सशी जाल्यार ते जातले नश्ट. जर तर कश्टा वेळार तूं देवाक अर्घ आनी होगळाप दिताय, ते कश्ट सोंसणीकायेन सोंसताय. सरकार आसतले वर्ती कीर्त तुका, वर्तो मान आनी वर्तें भोवमान आनी सगळें जावन आसा. देंवचार तुजें मन विचलीत करता. ही डिस्ट्रॅक्ट्स यू डिस्ट्रॅक्शन, ही ब्रिंग्स डिस्ट्रॅक्शन. विचलीत करचें. ह्या दिसांनी भुरग्यां परिक्षा आसा न्ही, देंवचार सैतान कितें करता, तुजें मन विचलीत करता. ल्हानतावन तुवें सांगलां हांवें डॉक्टर जायचें, हांवें MD करीचें, हांवें M.Tech करीचें, हांवें CA जायचें, हांवें व्हडलो लॉयर जायचें, हांवें एक मिनिस्टर जायचें, हांवें एक एरोनॉटीक इंजिनियर जायचें, स्पेस सायंटिस्ट जायचें, हांवें एक फादर जायचें, हांवें एक बिस्प जायचें, हांवें एक पवित्र मनीस जायचें, जायती समाज सेवा करीची, हो हांवें बायोटेक्नॉलॉजी करीचें, PhD करीचें. जायते ध्येय आसात मोगाच्यान, जायते उद्देश आसात आमच्या जिवितांत. आनी ते उद्देश हांवें जडीचे जाल्यार म्हजें मन त्या उद्देशाचेरच आसाचें. ह्या संवसारांत जायते डिस्ट्रॅक्शन्स आमचें मन विचलीत करूंक, आमचें मन वय डिस्टर्ब करूंक जायते संगती आसात. त्या सगळ्या संगतीचेर आमी जैत वरीची. आनी देंवचार कितें करता, परतून परतून डिस्ट्रॅक्शन हाडटा. भुरग्यांक 98-99% मार्क्स काडूंक मन आसा, पूण मोबायल पळयतना मोबायल जायचे म्हूण बघता. भुरगीं वाटेर खेळोन आसतना खेळया म्हूण बघता. कोणी आंगडीचीं खाणां खावन आसल्यार खाणां खायचें म्हूण बघता. आनी थोडे फावटी कोणी दर्या तडेर गेल्या म्हूण आयकलें आपणाकी वसाचें म्हूण बघता. जर तर तुवें परिक्षेंत बरें मार्क्स काडीचे जाल्यार देंवचार सैतान हाडटा त्या सर वनवण्याच्या जैत वरीचें. ते मोबायल पळोवनचे रावयचें, ते व्हिडियो करचे, रील करचे रावयचें. तुवें तुजेच सेल्फी करून तेंच पळोवनचे रावयचें. आनी इश्टा इश्टिनी सांगता फोनार गरजे पयलें उलोवचें तावन तुवें पयस रावचें. तुजें मन तुज्या शिकपाचेरच दवरन तुवें धरलेल्या ती वाट तिरासाणेन तुवें धांवचें. मातेवास वांजेल 13वा वसर थंयसर 20 आनी 2 वळीर आमी वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 13:22. देवाचें उतर वाटेर पडलें आनी वाटेर पडटा आसतना कितें जालें, थोडे चलता आसतना ते तांच्या पांयां तळा बांदून थंयसर गेले आनी थोड्यांक बी झाडकुटा मदें कांट्या झाडकुटा मदें पडलें आनी ते वाडटा आसतना कांट्या झाडकुटान ताका चिरडून मारलें. बरें ध्येय म्हळ्यार तुका देवाचें उतर, बरो उद्देश म्हळ्यार देवाचें उतर. इफ यू हॅव गॉट ग्रेट एम्स, ग्रेट गोल्स, great aspirations, that is the word of God. But then if you have got so many distractions, they will destroy your goal and you will not achieve that goal. आणि 7वें जावन आसा प्रायड आनी सेल्फ रिलायन्स. गर्व, अहंकार आनी आपणाचेरच पातयेणी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय मोगाचें न्हू, आपणाचेरच पातयेणी आसाच, पूण देवा दिवच्या कृपे द्वारे आपणाचेर पातयेणी आसाच. असले एक फडकिरो स्वाभिमान आसूनचो, नीज बरो स्वाभिमान आसाचें, गर्व आसूनचो, अहंकार आसूनचो, हांव बापायक विधेय जावचें, खालतें जावचें, हात जोडचें, हांव बापायचें बेसांव मागचें, गुरूंक शिक्षकांक खालतें जावन मास्टरां कडेन, त्या गुरू कडेन, सिस्टरां कडेन, पात्रांपा कडेन अभिप्राय विचारचें, कावन्सिलींग करचें, तांणी सांगलें आयकून त्या प्रमाणे जियोचें. हें देवाच्या भुरग्यांचें लक्षण जावन आसा. देंवचार मोगाचें आमकां कितें करता, गर्वान आनी अहंकारान भरता. थंयसर बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16:18 म्हूण ह्या बुकान 16व्या वसरांत 18व्या वळीर एक नावार्थी सांगणी आसा. प्रायड गोज बिफोर ए फॉल्स, एरोगन्स
बिफोर डिस्ट्रॅक्शन म्हणटा. गर्व आनी हांकार तुज्या पडण्याच्या की पयलेंच तुजें तें आसता खंय, आनी तुजो हांकार तुका नासाक व्हरून पावयता. म्हाका उगडासून हांव शिकता आसतना एकलो भुरगो आसलो, बारी पळोवंक बारी सोबीत, सगळ्यांनी ताका सोबीत म्हणचे हुशारी आसलो. पूण तो ल्हान प्रायर कोंब्या काटा वेतालो आनी इस्काले येवन सांगतालो हांव कोंब्या काटा गेला. खंयचो कोंबो खंयच्या कलराचो कोंबो, खंयच्या पाकांचो कोंबो कसो जिखता म्हण, वीच कॉक ऑर रुस्टर ऑफ वीच feather of colors will win today or tomorrow or day after tomorrow, everything in you. सांगतास थंय कोंब्या काटा गेल्ल्या लागीं जुगारी खेळोंक, पयशांनी खेळोंक शिकलो, सोरो पिवंक शिकलो, कोणें सांगल्यार आयकना जालो. आनी अकरेक मोगाचें न्हू ताजें दाव्यांत शिकप जाल्ल्यान शिकप रावयलें. आनी उपरांत कुटुंबांत कितली ग्रेस काय आसल्यार हाका चड शिकोवंक जालें ना, बेबदोच तो. पूण उपरांत फटीमान एक काजर जालो, पूण बायल बरी मेळ्ळी. बायलेन काम करून भुरग्यांक बरें करून शिकयलें, भुरगें एकलें CA जालें, चार्टर्ड अकावंटंट. पूण हो मात्र पियोन पडोन लिव्हर पाड जावन एक भोव नालिसायेचें मरण तो मरता. आनी एकलो तरणाटो म्हाका तसा आमी ल्हान आसतना शिकता आसतना तो पयशे हाडून येतालो, कित्याक ताची आवय बापूय परगांवांत आसली. ती आवय बापूय ताका जायते पयशे धाडटले. तो मास्टरांनी नोट्स बरोवंक सांगले, आमकां बरोवंक सांगतालो, कित्याक आमकां तो आयस्क्रीम काडून घेवन दितालो, चॉकलेटां काडून दितालो. हांवें 1-2-3 फावटी आशेन हांवें ताचो नोट्स बरोवन दिला. हांवें ताका सांगून दिल्या थोडे संगती, कित्याक वय ताच्या आयस्क्रिमाच्या आशेन. पूण मोगाचें न्हू तो भुरगो उपरांत शिकप सारकें जालें ना, 10वी फेल जालो. आनी उपरांत तोय वायट संवयांक वळख जालो, बेबदो जालो, काजर जाला, दोगा भुरगीं आहात. पूण आर मारल्या बायलेन ताची जतन घेवचें पडटा. आर मारल्यार ताचो सोरोस येवन ताणें सोडूना, बायलेक गाळी शिराप दिवचें, पस्ट डे उलोवचें ताणें सोडूना. देखून बायल भुरगीं कुटुंबाची सगळीं ताका कांटाळटात. देखून संवसार सैतान येता आमच्या जिवितांत आमकां सोरूंक, आमकां जीवेशी मारूंक आनी आमचें सत्यानाश करूंक. पूण जेजू येता आमच्या जिवितांत आमकां जिवीत मेळो म्हणून, भरोन ओमतोच्या मापान तें जिवीत मेळो म्हणून. जेजू आमच्या जिवितांत आयल्यार मोगाचें न्हू कितले बरे संगती आमकां मेळटात. म्हज्या नियाळाक 7 संगती येता, तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. 7 संगती तुमचे बरें नियाळ करा, ध्यान करा. तुमकां बरी भलायकी, शांती समाधान मात न्ही. कोणी थंयसर एक बरें काम जायचें म्हूण मागोन आसा, तुका बरें काम फावत जाता. कोणाक थंयसर पांयाचें हाड वाडलां, तुका चलोवंक जायना, यू आर बीइंग हील्ड रायट नाव. जेजू तुज्या जिवितांत स्वागत करताय. तुका मेळटा सासनीक जिवीत. जुवांचो वांजेल 3रा वसर 16वी ओळ, जॉन चॅप्टर 3:16. कोणाचोच नाश जायना जावच्या खातीर समी जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो. कोणाकच नाश जावंक सोडिना, तुका नाश जावंक सोडिना. तुका एक वय वायट सांगत आसा, वायट इश्टागत आसा, म्हज्या भावा ती आजच ना म्हण देव तुजेर आशिर्वाद घालता. वय तुका बरें काम ना, वय तूं एक बरें खुमसार जावनाय, तुवें खुमसार जावन 5-6 वर्सां जालीं, वोस एक बरें खुमसार जा. पातक रड आनी जिणी बदली. वय तुवें दोगा जाणां दादल्यांक तुवें मोस केलाय. म्हज्या भयणी तूं मोस करिनाका, दोगो दिनाका. तुवें काजत जाल्ल्या घोवाक तूं विश्वासी राव, तुजें जिवीत बरें जातलें. तूं एक चेडूं भुरगें ग्रॅज्युएशन करनासाय, तुका ते 1 जाण बॉयफ्रेंड आसात आनी आवयक बापायक आनी बॉयफ्रेंडांकय तूं मोस करनासाय, दोगो दिवनासाय. वय पवित्रपणी जिये, देव तुजेर आशिर्वाद घालता. देव तुका सासनीक जिवीत दिवंक आशेता. बरोन वमतोच्या बापान शांती समाधान तो तुका दिवंक आशेता. हो जावन असो दुसरो विशय. जुवांचो वांजेल 14वा वसर 20 आनी 7 वळ. संवसारी संगती आस्त बदीक मजा तुका दिवंक शकनातली, शांती समाधान जेजू दिवंक आशेता. तिसरें नांव आसा, जेजू तुका बरोन वमतोच्या बापान संतोष दिवंक आशेता. जुवांचो वांजेल 15वा वसर 11वी ओळ, जॉन चॅप्टर 15:11. माय जॉय बी इन यू अँड युअर जॉय मे बी फुल. बरोन वमतोच्या बापान संतोष दिवंक आशेता. मात न्ही चवथें, तुज्या जिवितांत एक पर्पस, उद्देश, शेवट आनी जें कितें तूं चिंताय आशेताय आनी ते सगळे शेवट तुज्या जिवितांत जारी जायशें करूंक देव शकता. तुवें जेजूक तुज्या जिवितांत स्वागत करी जाय. आनी 5वें जावन आसा, तुज्या जिवितांत आध्यात्मीक सुटका. 7 जाणांक मोगाच्यान सुटका ना, नो स्वातंत्र्य ना, वायट संवयो तांकां वेडो घाल्यात आनी वायट संवयांतले भायर येवंक जायना. जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्लेंच तुका स्पिरिच्युअल फ्रिडम मेळटा. जुवांचो वांजेल 8वा वसर 30 आनी 6 वळ, जॉन चॅप्टर 8:36. समी जेजू देवाचो पूत तुमकां सुटका दी जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. आनी 6वें, समी जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्लोच तो तुका मार्गदर्शन दिता, तो तुका जाणवाय दिता. जुवांचो वांजेल 16वा वसर 13वी ओळ, जॉन चॅप्टर 16:13. स्वताचो तो पवित्र आत्मो येसत तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तुमच्या जिवितांत फुडें कितें घडोवंक आसा तें सयत तो तुका कळीत करतलो. आनी 7वो विशय जावन आसा, मोग आनी बरो संबंद.
स्वामी जेजू तुज्या जिवितांत येताना बरोवन वमतांच्या बापान मोग कित्याक तोच आमकां म्हणटा आय लव यू विथ एन एवरलास्टिंग लव. सासनीक मोगान देव तुजो मोग करता. जेरमाया प्रवादीचो बूक 30:1 वोण जॉन जेरमाया चॅप्टर 31:3 ह्या संवसारान कोणूच तुजो शाश्वत तरान मोग करूंक शकना. वय मोग आकाशांत थंय हांगासर गेलोय जायते वायट तुज्या जिवितांत घडोवन आसा. भावा भयणी तूं जेजू लागीं ये. तो मोग शाश्वत तो सासनाक तगच्याचो आसलो. हेज लव एंड्योर्स फॉर एवर. आनी ताचे सांगाता तूं आसाय तो तुज्या काळजांत उलयतलो. हांव तुका सेवाक म्हण आपयना, हांव तुका इश्ट म्हण आपयतां. तूं देवाचो इश्ट जाताय, तूं देवाची इश्टीण जाताय. हांव वांजेल 15 वोळ जेजू तुजो इश्ट जाल्यार आनी तुका कितें उणें आसा. सर्ग आनी संवसार आनी तांचो आसलें सगळें आस्त बदीक दिरवें त्या तुज्या मोगाच्या इश्टा जेजूचें. आनी जेजू थंय सक्कड तूं सोडून घेताय. तर एक घडीभर दोळे धांपून तुजें जिवीत समियाक समर्पण दी. समिया जेजू हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पण दितां. दिव्य वाणी लायव्ह ह्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांक तुज्या हातांत समर्पण दितां. समिया जेजू आमी हर एकली तुजो मोग करता. समिया जेजू कित्याक तुवें आमकां रचलाय तुजेच बसत रचलाय. तूं आमकां तुजे इश्टीण म्हण आपयताय. पळय मोगाच्या जेजू आमी तुजे इश्ट तुजे इश्टीण जावन आसा. तुका व्हडा मोगान आमी वेंगून धरता. तुज्या मोगाच्या वेंगेन समिया जेजू जियेतना आमकां जिविताची दादोसकाय, जिविताची संतृप्ती, जिविताचो संतोश, जिविताचे आनंद आमकां फोव कर. सदांच तुज्या मोगांत आमकां आसली. आमी जे कितें मागोन आसा ह्या घडये तें सगळें आमकां तूं फोव कर. हें आमी तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान आमी मागता. आमेन आमेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं आनी तुमचें सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या दिव्य वाणी लायव्ह मागण्यांच्या कार्यक्रमांत तुमी वांटो घेतला. तुमकां हांव अभिनंदन पाठयतां. हे मागणें आयकल्ल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक देवाच्या उतरांत मोगाच्यान आमकां कितली दादोसकाय आसा न्ही, कितलो संतोश आसा न्ही, कितलो आनंद आसा न्ही. एक फावटी येया तुमी डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटराक. थंयसर मेळचो सर्गीचो आनंद, दैवीक आनंद वर्णूक असाध्य. येया तुमी सांगाता मेळोन देवाची स्तुती करया, देवाचे महिमा आमी गावया. हप्त्याचे रेतीरे आसा. तुमकां रेतीरे विशयान विवर जाय जाल्यार आमचें ॲप डावनलोड करा. प्ले स्टोराक वचा, डिवायन कॉल सेंटर मुल्की म्हूण बरें. थंयसर डिवायन कॉल सेंटरचें ॲप येता तें डावनलोड करा. आनी थंयसर तुमकां मोबायल नंबर घालूंक मेळटा. तुमचे मोबायल नंबर घाला, तुमचे ईमेल घाला आनी रजिस्टर करा. तें ॲप उक्तें जाता. उक्तें जाल्ल्यानच थंयसर मिसाची त्यासां तुमकां धाडूंक जातात. आनी प्रेयर रिक्वेस्ट मागण्याची विनवणी तुमकां धाडूंक जाता. हांगासर आसचे सगळे रेतीरे सयत ऑनलायन तुमकां पळोवंक थंयसर जातात. आनी मात न्ही मोगाचें न्हू. वय तुमकां हांगासर रेतीर करूंक आसल्यार रेतीरेचो सगळो विवरी आसा. थंयसरच तुमकां रेतीरीक येताय जाल्यार रजिस्ट्रेशन करूंक या रूम आमानात करूंक तुमकां जाता. दैवीक रेतीर मंदिर चड पयस ना मोगाचें मुल्की रेल्वे स्टेशन जावन केवल 2 किलोमीटर. मुल्की रेल्वे स्टेशनाक जायते ट्रेन येतात. तुमी ट्रेन बूक करा. विमान चे स्थळ कितें म्हणटात एअरपोर्ट केवल 13 किलोमीटर आसा हांगातावन. मुल्की एक्सप्रेस बस स्टँड केवल 1 किलोमीटर. बॉम्बेतावन येवची ती बॉम्बेची बसां मुल्की एक्सप्रेस बस स्टँडार रावतात. थंय केवल 1 किलोमीटर. मँगलोर तावन 30 किलोमीटर. उडपी तावन 30 किलोमीटर. मद्यागात हायवेच्या कुशीनच डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर आसा. करेस्माच्या दिसांनी कुटुंबा समेत येवन रेतेर करा. हें जुबलेवाचें वर्स. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा रेतेर केल्ल्यान विशेष इंडुलजन्स मेळटा. हें एक पुण्यक्षेत्र पुन शेत. ह्या पुन शेताक आयिल्ल्या वरवीं तुमकां इंडुलजन्स मेळटा. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. म्हजें नांव, म्हजें फोन नंबर, म्हजें ईमेल सगळें आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. तुमकां केदाळ गरज आसल्यार आमकां फोन करा. तुमकां समेस्तांक देवाची विस्नार आशिर्वाद हांव मागतां. देव बरें करूं.